Page 1, A2. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां माये मोगाचो योगकार दिता ह्या मिसान वांटो घेवनच्याक आनी तुमचें जिवीत अदीक आनी अदीक जशे भाशेन सायबीण मायेन जियेली तेच भाशेन आमी जियोवच्याक देवाचे येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत आमी घडोवन हाडच्याक आनी त्या प्रमाणे जियोवच्याक. सायबीण माय आमकां सगल्या जाणांक केन्ना केन्ना दिश्टी पडटा. पातक्यांक तशीच सांतांक. आमी जाणो कशे भाशेन फातिमा लुड्स तिचो ती दिश्टी पडल्या उपरांत त्या भुरग्यांक तिणें कितें सांगलें तांकां, मागणें करीत रावात. कसलें मागणें? तिर्स करपाचें. आनी हेच भाशेन आयज एका सांताक पिटर नॉलास्को म्हणटा पळय ताका ती दिश्टी पडली. हिंच्या शेंकड्यांत 13व्या शेंकड्यांत 1218 तो मागण्यांत आसलेलो आनी ती ताका दिश्टी पडली. आनी तिणें म्हणलें, हे पळय आरबी मुसलमान आसात तांकां सारासेन म्हणटालेत. ते कितें करताले? इतालियाक, फ्रांसाक आनी स्पान्यांक दक्षिणेक येवन क्रिस्तांवांक आपल्या ताब्यांत करताले आनी वताले. मुणकुणींत घालताले, मारतालेत, काम करूंक लायतालेत, तांच्या बायलां भुरग्यांक दुसपूट घालून उडयताले. म्हणटच तिणें ताका सांगलें, एक वर्द तूं सुरू कर. जे वर्दींत म्हण तूं सोल्दाद आसतले आनी ते तांकां आडायतले. म्हणजे बऱ्या कारणा पासत क्रिस्तांवांक राखच्या पासत तांकां नायट म्हणटा आमी तसले ताणें सुरू केली एक संस्था सायबीण मायच्या आसऱ्या खाल. आनी तिणें तांकां खूब मदत केली. ही वर्द मागीर आरागोनचो जाकोब राय आसलेलो ताणें ती स्थापली. मागीर पाप सायबानूय सद्या ती दयाळ माता म्हणून हिचें आमी फेस्त समरवता. तर आयज हें फेस्त आमी समरवताना आमी जाणो जावया की ती आमचे पासत सगळ्यां पासत मागता, चड करून पातक्यां पासत. पातक्यांक देंवचाराच्या ताब्यांतली सुटोवच्याक. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सदांच तिर्स कोत्ता न्हय. जी कोण तिर्स कोत्ता तितल्यांकूय ती सांबाळटा, राखता आनी मरणाच्या तोंडेर पावली की ना ती आमकां परतून जेजूच्या गोपांत येवंक कृपा मागून घेता. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोरपोतेदाद देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुद्दां सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. मागुया. तुमची खाजगी मागणी इंतेसां आसा ती मनांत धरात. ह्या मिसाचें जे खेरीत इंतेसां आसा तें मनांत धरून आतां आमी ही आमची प्रार्थना देवाक उबारया. सोरपोतेदार देवा,
भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केली देखून आमी संतोसतांव. ये मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर्व वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. उपदेशकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. पोलकेपणाचें पोलकेपण म्हणटा उपदेशक. पोलकेपणाचें पोलकेपण सगळेंच पोलकेपण. सुर्या पोंदा घाम येवन उमेवन वावरून मनीस कितें जोडटा. एक पिणका वेता आनीक दुसरी पिणका येता, पूण प्रितूम सदांच तशीच उरता. सुर्या उदेता, सुर्या पडटा, मागीर तो आपले सुवातेर वेगेन धांवता आनीक नव्यान उदेता. वारो दोखनींत मारता आनी उपरांत उतरेक वेता. तो पोत्तून गुंवता आनी नव्यान गुंवन वेता. सगल्यो नदी दर्यांत वेता, पूण दर्या केदींच बरो ना. आनी तरी धांवता थंय नदी व्हांवून व्हांवून वेता. सगल्योच वस्तू आमकां त्रास दिता. खंयच्याच मनशान म्हणून न्हय, पळोवन पळोवन दोळे उबगनात, आयकोन आयकोन कान वाजेनात. कितें आदीं आसलें तशें पोत्तून जातोलें. कितें केलां तें नव्यान कोत्तलीं. सुर्या पोंदा नवें कांयच ना. पळयात, ही एक नवी घडलेल्यांचो उगडास. मात उरोना. तेच परी फुडल्या काळजाचें मनशांक येता त्या वर्साचो उगडास उरचो ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वडकार. आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. मनशांच्या पुतां दुवानो चलात पोत्तून. ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं पोत्तून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो. रातचो एक पारो सरून वेता. अशें तुजें दोळ्यां मुखार 1000 वर्सां. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. उठच्या वेळार सोंपोन कशें फुलट्या तोंडा वरी मनशांचो जीव तूं नाच कोत्ताय. सकाळचें तें किल्लोता आनी वाडटा. सांज पावली म्हळ्यार बावून सुकता. आमचो जबाब. सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेत तूंच आमचो आसरो. आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमचें काळीज मेळटलें जाणवाय. पोत्तून ये सर्वेस्परा. केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय. तुज्या चाकराचें तुका चुचुऱ्या दिसोन. आमचो जबाब. सर्वेस्परा तूं आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उल्हासे कोर. सर्वेस्पराचें बोलेपण आमचें देंव. आमच्या आतांचो वावर सुफळ कोर. वय आमच्या आतांचो वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
आमचो जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेंत तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. जेजू म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोड उपराचा गोट्टेल्यान त्याई आयकून घुस्पलो, कित्याक कांय जाण जुआ मेलेल्यांतलो जिवंत जाला अशें म्हणत. दुसरी एलिजा नव्यान दिश्टी पडला म्हणत. तरी हेर आदल्यांतलो कोण एकलो प्रवादी जिवो जाला अशें म्हणत. पूण हेरोद म्हणूंक लागलो, जुआंव ताचें शींस हांवें तर कापलें. जाचे विशीं ह्यो खबरो हांव आयकतां तो कोण तर, आनी ताका खाशा पळोवंक तो आशेतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 5व्या वस्वरांत 11वी आनी 12वी अशें म्हणटा, म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दितीत आनी जिन्सां भाशेचें वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश भरीत जायात, कित्याक स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमचे आदीं प्रवाद्यांक तसोच ताणें दुमाळो दिला. वय हाच्या वाचपान आमी पळयता कशे भाशेन हे सगळे प्रवादी आसलेले पळय तितल्यांकूय दुमाळो दिलो आनी जेजूक मरणाचें फर्मोण मारलें. खुर्सार ताका मारून उडयलो. एक ओशीक पळय तसलें फर्मोण ताचेर मारलें. कित्याक लागून? देवाचे येवजणो प्रमाणे ते जियेताले आनी देवाचें बरेपण ती दुसऱ्यांक दाखयताले. हाका लागून. आनी आतां आमी कितलीं जाणां घरांत पुऱ्यान कितलो वावर कोत्ता, कितलें आमी दुसऱ्या पासत जियेता. पळयात, आमी तर बारकायेन नदर मारीत, भुरगीं 24, 25, 30 वर्सांची पुऱ्यान जायसर माय पाय बरोबर आसतात. इतलीं वर्सां तीं ह्या भुरग्यांचो परामर्श कोत्ता. मागीर ताणें तांचो करूंक जाय न्हय, पूण तशें जाता खूब पाटी जायना. तांकां पिडापीड दितात. पळय ताणें कितलें बरें केल्लें आसा. हांगसरूच पळयात कशे भाशेन घडटा पळय तें. तेन्ना तुमी खुशाल बरीत जावंक जाय, कित्याक हेच भाशेन प्रवाद्यांक केल्लें आसा. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, ह्या संवसारांत एके वतीन जेन्ना देव तातूंत आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोन्यांनी आनी चालींतल्यान आसना तेन्ना तें सगळें निर्फळ, पलक्यांतलें पलकें तें सगळें असो कोहेलेत वो म्हणणार आमकां सांगता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी भिवची न्हय. आमी सगळीं जाणां सायबीण मांय कडेन मागता न्हय, तर ती आमकां घोटाय दितली. हांगसर तर कोण मागणें दर दिसा करीत आनी त्योर्स आपलो करीत आनी सगळे म्हणाय तो मिस्तेर म्हणीत, हांव गॅरंटी दितां आमचे मदें खूब घोटाय आसतली. ही घोटाय फकत देवाची. सायबीण माय आमचे पासून मागता, जेजू आमचो सवे आसा तो अदीक आनी अदीक जिवंत जाता आनी ताची घोटाय मागीर आमकां
सगळें करूंक धाडटा. कालूच आमी पळयल्लें कशे भाशेन त्या 12 आपोस्तलांक जेजून ही पदवी दिली आनी तांकां धाडले. ताचे पदवेन ते गेले आनी ताचे भाशेनूच म्हण तूं बरें करतले उतरांनी आनी कन्यांनी, पूण तांकां असो दुमाळोय मेळटलो. आनी मेळ्ळो म्हणटच भियोंक फावना आनी भियोवची न्हय, सदांच ताच्या एकवटान रावया. आनी तो हेंच पळय आमी सोंसता तें ताच्या खुर्सान आमी वांटो घेता आनी दुसऱ्यांच्या साल्वासा पासून आमी जियेता. तर आमचे हात अशें उंटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी जशे भशेन भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी हेर सांत भक्त पिटर नोलास्को आनी बाकीचे ताका एकवटून जियेले, तेच भाशेन आमी जियोया. सायबीण मायच्या आसऱ्या खाल आमी सदांच आसा. ती आमकां राखता आनी सांबाळटा, ती आमचे पासत विनोदी करता आनी हाका लागून आमी भियोंक फावना. काळजीदारपणी शांतीन आमी आमचीं पावलां दर दिसा मारचीं. तर ह्या वेळार आमच्या संवसारा पासून आमी मागया. लोक सगलो भिरांतीन जियेता. हें वायरस जें आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसा तें लोकांक कशे भाशेन मारता तें आमकां म्हण तूं भिरांत हाडटा. तर आमी सगल्या लोकां पासून मागया, एकामेका पासून मागया आनी देवा कडेन विनंती करया. सोरपुदेदार आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रोमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आनी आतां आमी सायबीण मांय कडेन मागया. शाश्वत आदाराचे माये, आमी तुका उलो मारता. तूं सर्गीच्या बापाक मानवली आनी मनीस जाल्ल्या ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावंक तुका बाग मेळ्ळें. पवित्र आत्म्याचे सोक्तेन तूं न्हयच जेजूची पूण पवित्र सुबेची आवय. तूं आमची आवय आनी आस्कारीन आमचें मागणें बापाक मानवता तसलें करूंक आमकां तुजो आदार दी. न्हयच आमी ओंठांनी केल्लें मागणें, पूण आमचें आख्खें जिवीत एक थांबोन आसतना मागणें करूंक तुजो शाश्वत आदार आमकां मेळूं दी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजे भुरग्यां पासत माग. Noman Maria, Krupen Murale, Survespo, Chataya, Saustra, Model to Sudev, and Sudev Support Jesu, Bagantu Maria, the Vachamai, Amapapian Katunati Atanam Chamachola, Shaswat Adarachamae, to Burgan Pasot Mag. Noman Maria, Krupen Murale, Survespo, Chataya, Sa, Ostra, Model to Sudev, and Sudev Support Jesu, Baganti Maria, the Vachamai, Amapapian Kati, Vinotikor, Ataniam Chamana Chavala, Shaswat Adarachamae, Tusha Burgan Pasot Mag. Noman Maria, Krupen Murale, Survespo, Chataya, Sa, Ostra, Model to Sudev, and Sudev Support Jesu, Baganti Maria, the Vachamai, Amapapian Kati, Vinotikor, Ataniam Chamana Chavala, Amen. E Donia Jesu Christa, Tuenam Candili Mai Mori, आमची माय करून सदांच तोयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपाच्या आदाराक उपकाराक आमी मान दिता. आमी मागता तुजे लागीं आमकां फाव जावन तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावंक सदां काळ फळ तुजे सोडवणेचो. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. Page 39, C27.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पुदिदाद देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सोर्बेस्पोर मानून घेवं. कोणवाळे बापा, भाग्योन तांकवार मारिये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गीचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानवशी कोर. तुज्या पुता जेजूची नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योन तांकवार मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास कोत्ता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावन तुजे कोणवळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितलीं व्हडतीं तुजीं विजमितां. सर्वकाली मनशां थंय कितली अप्रुमीत तुजी दोयाळाय. तुजे लैंगिक चाकोरणेचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीं देवदूतांचो दोलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. सोल आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. ऊन सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्ताचो गूड पोरगोटुया. तुझ्या गुसानी पुनोशी बोनपोणा वरवी तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेतच्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दर मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर.
तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें परचुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिचे पोती बा घेवन झुजे बा घेवन दौर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सायबीण मायन जशे भाशेन देवाक आपल्या काळजान धरून ताची येवजणे प्रमाणे ताणेंच आपले सगळें करचें म्हणून तिणें सहकार दिलो. तेच भाशेन आतां आमी जेजूक एकवटोन सगळ्या जाणांक आमी एकवटाय या आनी ह्या मागण्यांत तांकां दवरया आनी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें उतरकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतलीं सुटोय आनी चोर आकांतांतलीं वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुशीच सासणाच्या सासणां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरमदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आत्मीकपणी जेवंक आमचें काळीज ताका सगळेंच उक्तें करया आनी ताका हें मागणें म्हणून स्विकारया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सुरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 66 D35.
म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यों तांकवार मारये देवाचे मातयेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारान तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलां. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरवीं तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सायबीण मायेच्या फेस्ताची पोरबी तुमकां सगल्यांक. आनी आतां आमी हो आशिर्वाद घेवन सगल्या जाणांक जशे भशेन ती गोठाय दिताली तेच भशेन तिच्या विनोतीन आनी जेजूच्या आसण्यांत सगल्या जाणांक आमी गोठाय दिवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आनी आसूं. सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भाग्योन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्योन फ्रांसीस शावेरा कडेन मागचें. ही पेस्त पिडा बेगीनूच बंद जावन आमकां सगळ्या जाणांक बरी सावध भलायकी फाव कर म्हूण आमी ताचे कडेन मागया. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता. आनी सोगता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. पेज 229 T60.